Sogli sangata melia, sogli lagi soria, amche kale koria, more kor kondiya, or sanurgani soria, fula etai koria, so ek mukut bukya, ani marek diuya, sogli sangata melia, sogli lagi soria, amche kale koria, ore kor kondiuya. अंकवार मारयेक देवाचे मायेक नोमान आमचे सुर्गींचे मायेक तुज्या वाडदिसाचो उगडास करूंक आनी तुका मान दिवंक आयज आमी एकठांवल्या. जोशे परी देवाचें उतर तुवें नियाळ्ळें आनी पाळ्ळें, तेच परी देवाचें उतर आमी पाळूंक आमकां तुजी कृपा दी. आमच्या कुटुंबाची बुन्याद देवाच्या उतराचेर बांदूंक आमकां शिकय. मोगाचे माये हें नवें करूंक आनी तुका मान दिवंक आमकां चड खुशालकाय भोगता. एलिझाबेथीच्या घरांत भेट दिवन तांच्या कुटुंबांत तुवें खुशालकाय हाडली. तशेंच आमचेय कुटुंब खुशालकायेन भर. आमचे घराबे मागण्यांचें कर. तुजे भाशेन एकामेकाची सेवा करूंक आमकां शिकय. आमचे फिरगोजेचेर, आमच्या समुदायांचेर, आमच्या कुटुंबांचेर तुजो आशिर्वाद सदांच आसूं. आमेन. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. क्रिस्ताच्या माना खातीर एकामेकाक खालती रावप. बायलांनी सुम्या कश्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय, कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो सोडवणार आनी मोस्तो, तसोच घोव आपले बायलेचे मोस्तो. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तशेंच बायलांनी आपल्या घोवांक सोगटान खालत्यो जावंक जाय. पोतिनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनीक तिच्या खातीर आपलोच जीव दिलो. तशेंच तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करात. सोप दुलोवन उदकाचें स्नान दिलां, त्या वरवीं तिका नितळ आनी पवित्र करच्याक आनी खोत वो मिरी वो असले आनीक कितेंच नासतना पवित्र आनी निश्कळंक जावच्याक आनीक आपणा मुखार वैभवी तिणें दिसती पडच्याक क्रिस्तान तशें केलें. ह्या परी आपलो मोग करता तसो पत्नी आपल्या पत्नीचो मोग करूंक जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता. खंयचोच मनीस आपल्या कुडीचो द्वेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परमोस करता. क्रिस्तूय पवित्र सभेताय
तशेंच करता. कित्याक आनीक ताचे कुडीचे आमी ताच्या कुडीचे सांदे. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनीक आपली पोतिनीक एकटवतलो आनी तीं दोगांय एक जातलीं. ह्या गुटाक खोल सोजमणी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तो समून जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. म्हणटच तुमी जण एकल्यान आपलो मोग करतात तसो आपल्या पोतिनीचो करचो आनी पोतिनीन आपल्या पोतीक मान दिवचो. मोगाळ भाव भयणी, आमची आवय बापूय एक सादें जिवीत जियेली. काजार जाली, भुरगीं जालीं आनी एकामेका मदें पडटा ना जाल्यारूय एकामेकाक चिटकून रावलीं, विस्वासी रावलीं. आयज तुजे भाव म्हणटो जायते काजारी जोडयांक जिवीत अवघड जालां आनी काजारी जिवितान रावचें वा धांवचें हो प्रश्न तांच्या मनान बोगोर बोगोर येता. इगोजवाद आमकां सांगता की काजारी जिवीत एक पवित्र वस्त जावन आसा. काजारी जिविताचो घडणार देव जावन आसा आनी हाकाच लागून खास करून काजारी जोडयांक जबाबदारी आसा काजारी जिविताची पवित्रताय सदांच सांबाळूंक. सगळीं आमी काजारी जिवितांत खुशालकाय भोगूंक पावून येता. खुशालकाय येतेली आनी वेतेली, पूण खरी खुशालकाय तुमच्या काजारी जिवितांत आसतली जाल्यार तुमी उर्सार नदर मारची. जेजून आपल्या पोतिनी पवित्र सभे खातीर आपल्या जिविताचो बलिदान केलो, सॅक्रिफायस केलो. जुलयाच्या 31 तारखेर म्हजो कुन्याद ह्या संवसाराक पावतलो. सोरच्या आदीं तळोतेर हॉस्पिटलांत अंथरुणार आसलो, एकदमूच सिरियस आसलो. आनी म्हजी भयण जी कुडीन थोडी असो कुन्याद लांब आनी जोड आसलो ती ताचो परोमोस करी. हॉस्पिटलाच्या बेडार ताका हालोवंक पोत्तूंक ताजे घावे दूख ओकोद लावून वखदां हाडूंक वचून ताचे वादयेन दिसान दीस जेवण घालूंक ती जायते त्रास पोस काडी. तिच्याच जेवणाचें सारकें जायनासलें. रातच्याचे राती उठूंक पडटालें. तिची न्हीद सारकी जायनासली आनी कोरोना व्हायरसाचे दीस आसले. कोणाचोच हॉस्पिटलांत तिका आदार नासलो. जायते कोश्ट आनी त्रास काडून तिणें आपल्या पोतीचो इलाज केलो, परोमोस केलो. आनी तिचें कोश्टी जिवीत पळोवन म्हाका दिसलें होच जावन आसा खरो मोग आनी आतांूच आसा काजारी जिविताची खुशालकाय.
रिच्या भावंडो बायकोन पावलो जेजून जो आपले पोतीनी पवित्र सभेक मोग दाखयलो ह्या मोगाक आनी काजारी जिविताक सोर करता. जेजून पवित्र सभे खातीर जायतेच पोस्ट सुचले. जेजू पवित्र सभेक आपलो मोग दाखयलो, तिचो पुरोमोस केलो. तिच्या खातीर आपल्या जिविताचो बलिदान केलो आनी शेवटी तो उर्सार मेलो. Jesus sacrificed himself for the church. He suffered and he died. Chababando आंकवार मुरी ही काजारी वस्तोरी जावन आसली. तिणें आपल्या पतीचो मोग केलो. दुबावरी तांच्या हे काजारी जिवितान वयर सकयल जालें. तिणें सुजमून घेतलें. आयज तिका आमी मान दिता, आमी मागता तिचो आशिर्वाद दर एक काजारी जोडयेचेर. तुमचे मदें खरो मोग आसूं, बलिदानाचें मन देवान तुमकां दिवं, एकामेकाक भोगसूंक तुमी सदांच तयार आसूं, एकामेकाक मानान तुमी लेखचे. तेन्नाच खरी खुशालकाय तुमच्या काजारी जिवितांत आसतली. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. लोक संवसाराचो कोरार विस्वासपणी सांबाळूंक आनी काजारी जिविताची वाट शिताबेन चलूंक देवाच्या आशिर्वादाची गरज. तर आमची काळज आनी थोडी मागणी आमी देवाक उबारुया. तुमचो जबाब जातलो, मोगाळ बापा आमचे मागणे आयकून घे. म्हणुया, मोगाळ बापा आमचे मागणे आयकून घे. सर्गेच्या बापा, दादल्या बायलेचेर बेसांव घालून काजारी जिवीत तुवें पवीत केलें. काजारी जोडयांनी आपले काजारी जिवीत पवीत म्हूण मानून घेवंक आनी दिसपटी जिवितांत ती पवित्राय सांबाळूंक तुजी कृपा तांकां दी. जबाब, मोगाळा बापा आमचे मागणे आयकून घे. सुम्या जेजू, तुवें पवित्र सभा तुजे पत्नीचो उतरावरतो मोग केलो. काजारी जोडयांनी एकामेकाचो काळजांतान मोग करूंक आनी एकामेकाक रेस्पेत मान दिवंक तांकां बळ आनीक आदार दी. जबाब, मोगाळ बापा आमचे मागणे आयकून घे. सुम्या जेजू, तुवें पवित्र सभेक भोगशिली आनी तिच्या खातीर आपलो जीव दिलो. काजारी जोडयांनी एकामेका खातीर आपलें जिवीत करचूंक आनी चुकता तेन्ना एकामेकाक भोगसूंक तांकां तुजी कृपा दी. जबाब, मोगाळ बापा आमचे मागणे आयकून घे. रातुया. भो मोगाळ सर्गीच्या बापा, आमची मागणी आमी तुका उबारल्या. लोक संस्कारांत एकठांवतल्या सुबा देण्यांनी भर. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. अंकवार मारयेक सांगाता सांजेचे मागणी. मोगाल माये, आयचे सांजे आमी सगल्या मनशा कुळा पासत मागता, बऱ्या आनी वायटा पासत.
सर्गींचे माये जी कोण एकसुरी आसात तांचेर तुजें बेसांव घाल. जी सांजेच्या वेळार अदीक एकसूरपण भोगतात तांचेरूय तुजें बेसांव आसूं दी. जी जाणटी आनी पिडेवंत आसात जांकां आयचे राती झेम पडची ना तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल. कोरोना व्हायरस ही अवचित सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा पयस करूंक तुज्या पुता लागीं विनंती कर. पिडेक लागून दोगतोल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड शक्ती मेलच्या खातीर तुजो आदार आमी मागता. सगळ्या घरांचेर आनी कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. अदीक करून जांच्या लागीं रावंक आपल्या स्वताचें घर ना ताचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. सदांच आमी आमच्या सर्गीच्या बापाच्या हातांत आसात म्हूण जाणा जावंक आमच्या काळजांक शांती मेळूं आनी सर्वस्कायेची न्हीद आमकां फावो कर. बापाचें, पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. तुझ्या गोपांत माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या गोपांत माये आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तोंडली सांडली सगलो विस्वास दवरून एका ताळ्यान माये उलो मारता भ्रातू. तुझ्या गोपांत माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या गोपांत माये